हांव फादर सायमन डिकुना बोर्देच्या कपेलांत कपेलांव कसो वावुरता. आमच्या सांगात्याक घेवन फादर लुईस बोरून जावं आग्नेल दे बोरीन आनी डायरेक्शन दिवन फादर जोवियल आनी फादर डॅरल आनी सगळी माचयेची मांदावळ करून सेट्स तयार करून आमी नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान आमच्या गोंयच्या सायबाचेर पुरगुटणार हो ओपेरा सुरू केल्लो. नोव्हेंबर आनी डिसेंबर म्हळ्यार आमी 10 प्रयोग केले. 17 डिसेंबराचे आमी निमाणो प्रयोग अशें सांगिल्लें, पूण नातलां जावन आमकां आनीक जायत्या भाव भयणांचो रिक्वेस्ट, तांची विनंती आयली, फादर आनीक करात. पूण तो जानेवारीच्या म्हयन्यान आमी 3 शो मांडून हाडले. एक नावेलच्या गांवांत 20 तारखेर जानेराचे, एक नुवेच्या गांवांत 22 तारखेर जानेराचे, आनी ह्या दोनूय शोवांक आमकां जायतो भरपूर लोक आमच्या ह्या प्रयोगाक, ह्या ऑपरेटाक जायतो लोक आयलो आनी लोकांनी आमकां वाखाणले. आतां निमाणो शो आमचो वास्को चिखले रेजिना मुंदी ग्रावंडाचेर आसा 28 तारखेर जानेराचेर. आनीक शो आमी करचे नात, म्हणटूच तुमकां जांकां चुकलोल्यांक ही निमाणी संदी, तुमी ह्या शोवाक येवची म्हूण आमी तुमकां आपोवणें करता. सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आमच्या शोवाक जावं डिसेंबर नोव्हेंबरांतान तुमी आमचे बरोबर आसली, आमकां सगळ्यांक तुमचो तेंको, तुमचें बरें उतर आमकां फावो जालें. आमच्या गौडी बापांनी भोवमानेस्त फिलीप नेरी फेर्रांव, भोवमानेस्त सिमियांव फेर्नांदीश आनी याज्ञिकांनी, माद्री भयणांनी, भाव भयणांनी जायतो आमकां बऱ्या उतराचो आदार आनी तेंको दिलो. आमचे खेरीत दिनवास फादर हेनरी हांकां, ताणें एक्सपोसांवाचो कन्विनर, ताच्या आसऱ्याकाल आमी वावुरले. सगळ्यांक वावुरतल्यांक, जावं माचयेर आमच्या जे कलाकार वावुरल्यात एक्टींग करूंक, जावं नाचूंक, जावं दुसरे वाटेनी, जावं सावंड सिस्टम, हेर सगळी मांदावळ करतले आमचे काळजांत दिनवास. आमचे खेरीत व्हडले दिनवास म्हणटा ते आमच्या मिडियाक. आमचो प्रुडंट मिडिया आमचे बरोबर सदांच, सावियो दियेश सदांच आसा, ताणें आमकां जायतो आदार दिला. आमचो वावर लोकां मुखार दाखोवंक हे आमी आमच्या खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाकूय आमी काळजान तांकां बरें करूं म्हणटा. आनी निमाणो शो 28 तारखेर जानेराचे गिस्तूच 7:30 वाजता चिकाली रेजिना मुंदी ग्रावंडाचेर तुमी येवन पळोवचो. सगल्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें.